मोगाच्यानो शिंपेंतली मोतयां आयकूंक तुमकां स्वागत. कोण जर पाश्चात्य तत्वशास्त्र वेस्टर्न फिलॉसॉफी शिकता ताका वा तिका सॉक्रेटिस हें नांव वळखीचें जाता. सॉक्रेटिस ग्रीक देशांतलो एक फामाद तत्वशास्त्री, पूण पळोवंक तो सामको म्हेळो, वाडलेले अशे केंस, खाड आनी ताचे कपडे अशे सदीळ, तितले नितळूय नात. सारको पळोवंक भिकारी कसो दिसतालो. कोणूच म्हणचो ना हो इतलो बरो चिंतपी आनी तत्वशास्त्री. तो आपल्या विद्यार्थ्यांक शिकयतना प्रश्न विचारतालो, प्रश्न वयर प्रश्न, आनी त्या प्रश्नांतल्यान विद्यार्थीक जाप मेळटाली. विद्यार्थ्यांनी जाप सोदूंक जाय. सॉक्रेटीस जाप दिना. सॉक्रेटीसचें काम फकत प्रश्न विचारप, जापो दिवप विद्यार्थ्यांनी. सॉक्रेटिसाची पतीण जांतेपी सामके वेगळेच प्रकाराची अस्तरी. ती खूब रागिश्ट, तिका राग येतालो आनी चड करून आपल्या घरकाराचो. ती सदांच आवाज काडून ताचेर तापताली, रागार जाताली. पूण सॉक्रेटीस शांत, कांयच जावनासले भशेन तो आसतालो. घरकान्नी कडेन कांय चड उलयनासलो आनी जेन्ना ती रागान तापल्या त्या वेळार तो उलयनासलो, कित्याक तो जाणा आपली बायल सदांच तापलेली कायल. ती म्हजी पतीण म्हणच्या परस तिका रानांतली वागीण नाल्यार बिळांतली नागीण म्हणूं येता हें सॉक्रेटीस जाणा आसलो. देखून तो शांत रावतालो. एक दीस कसल्याय कारणाक लागून जांतेपी सॉक्रेटिसाचेर इतली तापली आनी सदांचे परस आनी मोठ्या ताळान आरडून ती सॉक्रेटिसाक तापोवंक लागली. सॉक्रेटीस, चल आतां हांगा रावन कांय फायदो ना, बेश्टी तकली म्हजी पिड्यार करता म्हणून घर सोडून असो भायर वचूंक सोदतालो. आनी तेन्ना जांतेपीन कितें केलें जाणां, एक बालदी उदक घेतलें आनी सॉक्रेटीसच्या माथ्यार ओतलें. सॉक्रेटीस सारकोच भिजलो. सॉक्रेटीसाक राग येवंक जाय आसलो आनी तोय तापोवंक जाय आसलो, पूण तो तापलो ना. आनी ताचे थंय विद्यार्थी आसात, शिकपी आसात, तांचे मुखार घडला कसली लज पळया. पूण तो शांत रावून आपल्या शिकप्यांक म्हणटा, म्हजी पतीण जांतेपी जेन्ना गडगडता, मोठ्यान आवाज करता, तेन्ना पावस येतलो तो नक्कीच. आनी तें जालां आतां पळया, हांव पावसान भिजलां अशें हांसत्या तोंडान तो म्हणालो. सॉक्रेटिसान त्या दिसा आपल्या शिकोवप्यांक एक लिसांव शिकयलें. लोकांचें चिंतप कितें? कोण तुजेर तापता तुवें ताजेर तापोवंक जाय. कोण तुका गाळी घालता तुवें ताका चार गाळी घालूंक जाय. कोण तुका एक मारूंक येता तुवें ताका मारूंक जाय. सारकें असलें चिंतप. सॉक्रेटिसाचें चिंतप वेगळेंच. कोण बोबो घालता, रागार जाता, जावं, तूं शांत राव. कित्याक शांत रावप हें अस्कतकायेचें लक्षण न्हय. सॉक्रेटिसा प्रमाणें तें तुजें बळ, ती तुजी सामर्थी, ती तुजी ताकद. आनी जो मनीस बोबो घालता, रागार जाता, ताचे थंय उणीपणाची भावना आसा, इन्फिरिटी कॉम्प्लेक्स. देखून तो बोबो घालता, रागार जाता. सॉक्रेटीस शाणो मनीस, ताका
आपल्या भावनांचेर ताबो दवरूंक कळटालें ती कला ताचे थंय आसली, देखून तो शांत मनीस. आमच्याय जिवितांत पळया, आमी अशें करूंक जाता न्ही. एके फावटी आमची चूक जाल्ल्या वेळार दुसरे आमचेर तापतात, तें तरी एक समजूं येता. पूण जेन्ना आमी कसलीच चूक करूंक ना, दुसरे आमचेर तापतात, आमच्या रागार जातात, आमचें नांव पाड करतात, असलें सगळें घडता न्ही, तेन्ना आमी उसांबळ जावची गरज ना. कित्याक पिशें सुणें कितें करता? पिशें सुणें सगळ्यांक चाबत वता न्ही, कित्याक ताका पिशें लागलां. आतां पिशें सुण्याक पिशें लागलां म्हणून आमकांय पिशें लावन घेवया. तें सगळ्यांक चाबता म्हणून आमी आतां वचून पिशें सुण्यांक चाबुया. कितें जातलें? आमी पिश्या सुण्याच्या कास्ताची जातीची जावची ना. शांत राव, ताचे परस पयस राव. तुजी शांती पिड्यार करिनाका, ती पाड करिनाका. कित्याक जितलो तूं शांतीन जियेताय तितली तुज्या जिवितांत भितरली खुशालकाय वाडटा. आनी जितली खुशालकाय तुज्या जिवितांत वाडटा तुजें जिवीत अर्थाभरीत जाता. म्हणटच सॉक्रेटिसा थावन एक गजाल, जायत्यो गजाली शिकच्यो आसात, पूण एक गजाल आमी शिकचीत म्हणजे आमच्या भावनांचेर ताबो दवरप, कंट्रोल आसप. वो गूण आमी आपणावया आनी ताकतदार मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.